to our channel, Fernandez family in UK. कशी आहे तुम सगळी? सो मग तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. सो आयज पोतून गाड्याचा स्टार्ट केला. सो आयज वयता आमी पिलार. सो आयज पिलार या म्हणटा काय. सो काल ओल्ड गोवा तेश पळोवन येयली आणि आयज म्हणल्यार पिलार या. सो मिसाव वयताय 9:30 मिसाव वयताय आणि आयज बीन स्टार्ट करूंक म्हाका मेळ्ळो ना घराक वचून. सो आगोन जात न्हू काणकोणची वता न्हू. सो बेगीन उठोवंक पडटा आनी मागीर बेगीन कोत्ता बीन म्हणल्यार मागीर म्हाका स्टार्ट करूंक मेळना. मागीर वच कायला ना आनी उठोवंक नासलोलें ताका अशें उठायन घेवन येयलें थंय भूत आसा आनी हांवच वॉल्स्टर आहा तेगेली न्हीद जाल ना जाली आनी आनी वॉल्टर ड्रायव करता. आनी च्या बीन आयज मातशें च्या पिवपा मेळ्ळें. काल गडबड जाली च्या बीन तशें फास्ट पिवपा पडली. मामी बाबडी सकाळीं उठोन कोत्ता चपाटी म्हणल्यार कालय चपाट्यो आयजय चपाट्यो वॉल्टर जाता. टुडे ऑल्सो चपाटी काय मामीच जाता. मागीर मामीन दिसता तांती भाजून दिले. तांती बीन मेळ जाल्यार तो कित्या बराबर खाता. चपाट म्हणल्यार बीन चपाटी पराठा बीन म्हूण. हाय सेमरे हाय. तेगे न्हीद जालना थंय. हाय म्हणना तूं फुगोना तो लुकींग कोतूय. आनी आतां आमी पावलोय वेर्ना. वेर्ना जाणा आसता तुमी ट्रॅफिक जाता तें चडोलें. आनी एक बरें आयज बीन सुकता आहा सारको. आयज पावस ना अशें बऱ्या पुरो वेदर बरें कडक आहा. वो ट्रॅफिक कायला पोतेता हाडल्या तेजेर कोण कोड्यार थंय ब्रिज येता. What you can't see? See my big bridge, look. Where? Look, up, look. मोदेच ना म्हाका ह्या ब्रिजाचेर येयले जाल्यार म्हाका लंडनचो ब्रिज उगडाच येता. फिलींग अशें येता. उगडाच न्हू फिलींग अशें येता. आनी म्हाका न्हू पावल म्हणटा काडूंक मेळना. पूण मीस काबार जावन आमी हिंगच्यान प्रेयर करूंक बसलो न्हू तेदोना येदोसो व्हिडिओ काडलोलो हिंगाचो. आनी मीस बीन दिन जाल म्हणटरी आमी गाडयेको वयता तेदोना थोडोसो व्हिडिओ काडलो कित्याक म्हाका काडूंक मेळो नासलो. आनी हेचो इगोजेचोय बीन काडलो हांवें थोडोसो. आनी आमी जाल म्हणटरी गाडयेको वयतालीं आनी हेचो गाडयेको वॉल्टर घेवपाक हिंगा चोणे आनी तें पावस चोण गेलो ताका लागून तें पोती कवर करून दवरता. कितें घेता वयता सो पावस जळलो आनी आमी थिंग तें मीस दिवंक गेले तेन्ना तेन्ना ताका वॉल्स्टरा आनी स्कायलना लॉलीपॉप दिला. आनी स्कायला डोंट ईट तें गे खावपा आपणागे हायलान हाडटा. आय डोंट लायक खंय. आनी खंय तेंगे हिंगा रिट्रीट बीन जाताय खंय. आमी क्रिजमा आहाय तेदोन आमकां हिंगा हाडलोलें. सो आमकां हिंग टॉक आहलोलें क्रिजमा पयलें. सो हिंग मागीर जेवण बीन आसलोलें तेंगेलें आनी आसा डिफरंट एश केला एश कोन्न मागीर एश गेलोलीं हे तेशी भितरल्या. बरोबर जालें न्हू रे. आमी वयता तेदोना सुक्ती दिली आनी सत्तेन्नाय सुक्ती दिली. मातशें मिस दिवपाक गेले तेदोना पावस जळोन गेलो सारको बरो जळलो. आयज तूं म्हणचें वॉल्टर आयज ओगी कितें आहा काय म्हूण तापयन बीन हाडलें काय म्हणटा काय तेजे पोटा भूक लागलो. हा
चल फरीस आता आमी वयताय चाये वयताय गो दॅट गो नेक्स्ट बाबा चाये वयताय च्या पिन जाल म्हणटर मागीर म्हगे भावागे फ्लॅटां वयतली थिंगसान चेंज बीन कोत्ताय आनी चयता बाजार बीन करूं पावताय जाल्यार ओके चल मेळटा तुमकां आनी आमी वाटेर वयता तेन्ना हिंगाच पिला वयलसान देंवन एक 10 मिनटां अशीं ग्रामां आसा मेळटा सो उलटो गेलो हा ग्रामां चोवपाक चोयत म्हणटालो आहा जाल्यार घेवन येता म्हणटाय सर आनी थंय स्कायलन आनी थंय वॉलस्टेड गूड बॉय जाला रे आयज आमी बोरबुर्ग चलता बोरबुर्ग आहलोलो तो सो कोमन्या जायन आयज फर्स्ट टायम तेणे कन्फेशन केला न्हू रे क्लासीस रे तुगेले ओके आनी पाव झोण गेलो म्हणल्यार लेगीत सांग गरमी जाता म्हाका सामकी खूब म्हणल्यार खूब आनी वॉटरागे पयर कितें एसी कितें जाली सारकोन गेलो तेणे तेगे त्या फ्रेंडाक कोण गेल्ली सो पोत्तून हें जालें म्हणटा सो जायना आनी म्हाका सांग गव्हर्मेंट कितें जाता सारकें स्कायलान उब रावला आनी आतां हेगे मात्स घेवन जालें म्हणटा चयतलें खूंय हॉटेल बीन आहात जाल्यार वयतलीं च्या पिवपाक तें हाय केल्लें फॅमिलीकू हाय माय फॅमिली करू आपूण लॉलीपॉप हात सांग हाय माय फॅमिली फर्स्ट मोड हाय माय फॅमिली मोड कितें रे तूं कोण दिल तुका ते कोण दिल रे बाबा गिव यू कोण दिला रे वॉलस्टेड ती लॉलीपॉपा when we went after the church, Mama went to do some work and then Skyland went with her and then some lady gave her lollipop and we also. So I think Miss Lipa गेलो होता तेन्ना थिंग एक सिस्टर आहलोली त्या सिस्टरीन दिली थिंग दिली तेंका दोगांयकू ओके आनी स्कायलनान ते गेले थिंग उडयले हें कोत्ता तोंडा अशें करून हें कोत्ता उडयलें मागीर बाबान दिलें तेका हॉस्टेलान ओके चल मेळटा तुमकां आनी आमी थंय दाखयता येयले स्कायलान उरलो उठलो अजून आनी आमी दिला ऑर्डर आतां बेडशॉप खाता कितें रे तूं सो घराको हाडटालो सो तो खाता चल दोगांय कितें जालें गरम मोठ जाल पळयता ए शर्ट कशें आयलें हिंगाल वचना शर्ट हिंगाल पाचें आनी आयज स्कायलनाचो शीर केल्लो आनी वॉल्टान आपणें च्या हाडपा लायली पयलीं झगड Let me try now. वॉलस्टेड Nice? Give it. नायस रे नायस रे I want more, but he's not gonna share. You want? तुका जाय सांग ताका One more? फर्स्ट ट्राय Sure. Bhaji हा दिलेली. यू डोंट वॉन्ट आनी आमी थंय ऑर्डर केलेली भाजी पुरी आनी चाव पुरयो वॉलस्टेडान बीन आपणें भाजी केल्ली आनी पुरी केल्ल्यो आनी वॉल्टाक हाडूंकून आहलोली आनी वॉल्टान केले ती च्या वचय स्कायलान पी आनी हांवें मागीर स्कायलाना विचारलें कशें रे म्हणल्यार तो गूड म्हूण सांगता म्हाका थंय बोट दाखय आनी वॉलस्टेडान आपणें फलोडा विथ आयस्क्रीम केलेली सो बरी लागलेली तेंगेली आनी स्कायलान आपणाकूय दी म्हूण सांगतालो आनी म्हाका लिंबू सोडा केल्ली आनी म्हाका ना भाजी हाडली ना खरी तेणें आयकोना नुस्तें हांवें 2 सांगलो तेका सांगतेलो पुरी हाडला म्हण पुरी थंड जाल्यो आनी आतां आमी ना वॉल्टागे भावागे फ्लॅटा येयलो हाय मातशें हांगा चेंज कोत्ता आनी वयतो बाजरां आनी तेगे केडना गेली म्हणजे वॉल्टागे भावागे चेड्यागे कार आहली तो चोयन तो साम पिस जालो चोय तो चोय हॅप्पी जालो
किती जात रे ती गाडी किती जात रे कारू आणि आमचेन बीन जायन आता बाजरा येयलाय बाजार करता तेगे भावान बरें जेवण रांदलें बरी कितले त्यो बारके गे केसरे सांग रे गे क्रॉस करताय सध्या कोण कोण आणले केसरे नुसते ते हलवा हलवा पापलेट बारके न्ही हां व्हडली न्हू ती ब्लॅक पापलेट दिताय रिचार्ज केला ताणें रात्री तो चलन वयता हय म्हाका जिरपा लागून तेगे थंय भितर मार्केटा आनी मार्केटा येना घुंवता म्हाका खबर ना खंयच्यान वचपा जाय तें आनी हिंगा आमकां मामीन मिरसांग हाडपा लायल्ल्यो सो आमी मिरसांग घेताली आनी तिकी बीन आनी सामारूय घेय आनी वॉल्टर रावला आपणा खावपाक घेवपाक ताका रोकडो पोटा भूक लागलो न्ही आनी न्हू वॉल्टरान कॅरेट केक घेयला जलोबी गेल्ल्यो आनी लाडू घेयलो ते गोट्टोले आनी मुवोले घेयलोले आनी हांवें घेयलो भुरग्यां त्यो जेली त्यो बारके हितू मेळटाय त्यो पॅकेटार मेळटाय त्यो आनी आतां आमी वयताय दुसरे कडेन बाबा एक फिडर हें फिडर खंय सॉरी वॉटर बॉटल घेवपा जाल्लो मरे बारकेल्याक आनी आमी हेचो आतां भायर सरलाय पयलीं आमी कितें सामान जाय तें होलसेल आहा न्हू तितू घेताली आनी तेगे भाव म्हणपा लागलो होलसेल आनी दुसरो खंय आहा म्हूण सकयल गांधी मार्केटान थिंग बरो मेळटा म्हूण सो आतां तो घेवन पयता आमकां सकयल आनी आमी भोंवची हाय आनी व्हडा पोटा लागलो उजो कलोडा पिया खंय जेलो दिल्ले ना आनी ताका कलोडा जाय खंय अरे भिरान दिसता थिंग कितें जाता तुगेलें क्रॉसींग करपाक बीन बरें जाता हिंग क्रॉसींग करपाक भिरान दिसता गाडी सान तेकोन वयताय सारक्यो हे वॉल्टर हितून हेंचो कोण रे ती सांगामीचे पावले आतां गांधी मार्केटा ते शॉप बीन आहाय गांधी मार्केटान भितर पडटा तें दाखयता तुमकां भायरसून वयता तेन्ना खंयच्यान पडटा तें म्हाकाय बीन खबर नासलें सो पयलें तेगे मेळटा गे जायत सामान मेळटा आनी तेगे होलसेल न्हू सगळें मेळटा आनी बरो प्रायस बीन रिजनेबल आहा वयता गेलो सो हे आतां आमकां सांगता आनी हेचो तेगे शॉपान नांव आनी बरो दिता तो बरो आहा तेगेलो प्रायस बीन तुमी ये आनी ट्राय कराय ओके सो आमी पयलींच वयर सामान घेयलें थिंगा न्यू मार्केटा मागीर तेगे भावान सांगलें म्हाका तुमकां व्हरपाक जाल्यार यो आपूण तुका थिंग व्हरता म्हूण म्हणजे हेगे शॉपाचेर सो बरो रेट दिता तुमी केन्ना ये ट्राय कराय तेगेलो हे ओल्ड मार्केटाक गांधी मार्केटान सकयल पळय तुमकां हुंयच्यान भायर सरपा तें आनी तुमकां दाखयता हुंयच्यानसान वचपा जाय तेगे शॉपाचेर
टेरा येशे वचपाचें ते गेले सो चल तुमी भितर चल म्हणटरी आनी वॉटरान तेगे पावता तें जेवण जेवणाचें बाजार म्हाका मागीर फोर्स करपा लायक कित्याक तितलें काय म्हण मागीर हांवें मागीर सांगलें तेंकां हांव लिंबू सोडा पिता म्हूण आनी ते फलोडा दिता आयस्क्रीम खावपाक ऑर्डर तेंकां दर्रे कितें हेजे प्लास्टीक लायन सुद्दां पयलीं ल्हान आसतना येतालो आमी मार्केटां हिंगा सो तुवें मागीर फालोडा दितालीं सो पयलीं मेमोरीज फ्रेश जाता हेजे फालोडा विथ आयस्क्रीम टुटी फ्रुटी घालून दवरला तेणें चिल्ड ग्लास सोर बी मारताय तेशें करून सांगचे सगळं चिल्ड उठते सारखं फ्रिजीन दवरताय टुटी फ्रुटी घ्यायला आनी ग्लास फालोडा थिंग करता एन्जॉय फालोडा आनी पयर आमी मडगांव येयलाय त्या दिसना बाबान सांगलें व्हडल्या गाडी घे म्हूण सो त्या दिसा घेवून पावोनाय आमी आनी आतां तो घेता तेका हांव आपल्या खंय बीग कार हाड मुसा आनी आमगे शॉपिंग बीन कोन्न जायन आमी येयलीं फ्लॅटा आनी स्कायलना सांगलें लेट्स गो म्हूण लेट्स गो म्हळ्यार चोय तो कितें कोत्ता चोय सो चोय केडनागे हेड पोत्ता Let's go, Nere. No, that's Kaden toy. That's not your toy. आतां हे गेटोयच तो Kaden toys. दॅट ऑल केडन टॉयज मरे नानू नो गो राणी नो यू डोंट हॅव टॉयज Yeah, you have a lot of toys back home. ओके Keep that, okay? Give it to Kaden. केडन गोना क्राय Give it to Kaden. आनी चोय व्हडलो चोय कशें कोन्न तो Yeah, Buddha, that Gora. I got it. ह्या दिसा कंटिन्यू भायर सरलो हय काल पूण जालना तो तितले टायर्ड कित्याक तेणें काल तुज्या फ्रेंडान चलयलो न्हू गाडी लागून आनी हांव सांचो भूत जालो शी गरमी जाता सारकी सॉलीड आनी आतां तो तेगे भाव गाडी हाडपाक गेलो हांगा थिंगा सो तो येयलो म्हणटकीर हांव भायर सरतली सिधा घर वचपाची आनी वॉल्स्टर ना कॅन्सर लागलोलो आपूण फ्लॅटां वयता म्हूण म्हणजे तेगे भावागे फ्लॅटां रावपा वयता म्हूण सो तो आयज रावपाचो आयज रावतलो आनी हाल मागीर तेंचे बरोबर रिटर्न येतलो सो तो हालसर मागीर गणेशा हॉलिडे न्हू मंडेचो न्हू सो तेका सॅटर्डे स्कूल उरना मागीर तो इवनिंग येता तेका बाबा स्कूल तेगे बाबागे स्कूल काबार जालें म्हणटरी ना तो येता सो मागीर तेजे बरोबर तो येतलो मागीर चोवपाचें खंय वयताय ती मातशें सांगतालें रावपा यो म्हूण तेगे भयण सांगताली यो म्हूण चोय खंय पावताय ती सो मेळटा मागीर आनी आमी चोय पावलीं घरा आनी स्कायलर रडटा वचय कित्या रड रे तूं हय
सो ती फ्लॅटां ती तेगे हें आहलो न्हू केशल आनी केजी आहलोलें केजू आहलोलें सो आतां तेका खंय ती सीसी जाय खंय ही सीसी ना खंय तेका ती सीसी जाय खंय लास्ट भायर सत्तेदोन ती घेवन भायर सरलोली सो तेच आतां आपणें ती जाय खंय आतां थंय सांवार घालता थंय घराको पावल तेन्सन म्हाका भितर सत्तेन आतां सीसी खंय ती गाय खंय हांवें म्हळ्यार सीसी भितर आहा सीसी भितर दॅट नॉट सीसी खंय सांवार करून रडटा सारको आनी वॉल्ट्रान आतां फोन केला तेगे भावा फ्लॅटा आनी चोया आतां चोय केसो ग्रा हे नाक खंय सियरा नाक खंय कॉल सीसी कॉल से Who you want cupcake? अजून दाखवल ना अजून टेस्ट कोत्ताली आतां भितर सरलाय तेच करता आतां हेचो रड सांवार येयला तेंचो रडटा आमकां आनी एक सियाडो पडटा आसलो आतां मागीर आनी स्कायला केसो उगराव ना आमकां आज राजा मोडगो वचो पडटा आसता काय कोणा खबर लंडन तरी बरी आहे गेली आनी तेण म्हणल्यार आपणा ती सीसी नाक म्हण ते मात सॅड जालें सो मात सोबत तेका उगडास हें जाता म्हणल्यार मागीर हें जाता न्हू गो जाता न्हू आतां तेंचे पेर आहलो न्हू तो दिसभर मात त्या कॉलेजीसान लेट येयलें न्ही हांव मातशें आमचें काम कोण येता म्हणल्यार आज सांबार घालता आनी आमना स्कायलना ना थंय गाडी गेली ती ना दाखोवंक ना सो नाजाल्यार आतां चार्जिंगा बीन लावपा दिवपा ना अशें म्हणल्यार आनी सो येयला हांव ना चार्ज करून दवरता आनी चार्ज करून जालें म्हणटरी हांव तेगे रिएक्शन दाखयता तुमकां सो हांव चार्जिंगा लायता आनी हांव वयता न्हांवपाक सद्या वॉल्टर घेवन बसून आहा तेका सांवार घालतालो आनी हांव न्हांवोन बीन येयलें वॉल्टर बीन न्हांवलो आनी सांगतो म्हणल्यार स्कायलान न्हांवकू ना वचय सांवार केसो रावना जालो आनी न्हांवपा येवले म्हणल्यार केसो न्हांवना जालो आनी आतां तेका तो तेचो रडटा आनी जेयना खायना बीन म्हूण अशें फोन दिलो तेका हांवें चोय ए तूं आयज न्हांवना नो हय चोय न्हांवपा न्हू रे तूं आयज न्हांवपा न्हू हय आनी आमी अजून जेवची हाय वॉशरूम न्हांवून बसलोली आनी ओडो गाडी हाडलो न्हू हांवें चार्जिंगा लायलोली तेका खबर ना गाडी आहा ती बट बॉक्स चोयलो तेणें थिंगा आहलो तें हांवें म्हळ्यार ती बेश्टी एम्प्टी बॉक्स म्हूण आनी आतां वॉल्टर तें सगळें सेट कोत्ता स्कायलनागे रिएक्शन दाखयता तुमकां हांव आनी गॅस बीन कांय घुंवून येचय आनी वॉल्टर गाडी घेवन येयलो You like it? Huh? You like it? फोन बीन उडयलो Close. No, good. Just forward. You like it? Yeah? किती जाता बटनाचे प्लस एक चार्ज करपा लायलो चार्ज जालो ना ती बेश्टें लायन येयला चार्जिंगा लायट बी कांय ऑन जालो ना आतां न्हांवया न्हू आतां गुस्सा करया चार्ज जालो ना ती बाबा चार्ज नॉट दे जाम जाला
सो कितें जालें म्हाका तें चार्जिंगा लावपा लायलेली आनी हांव चार्जिंगा लायन येयलें बट कितें जालें म्हाका दिसलें ती चार्ज फूल चार्ज जाल म्हणटा तेजे बटन रेड लायट पेटोवप म्हूण ती खंय पयली लायट तेन्ना पेटपा जाय खंय आनी ती पेटोवंक हें जावं चार्ज जावंक ना आतां वॉल्टा म्हणटा पोतून लाया म्हूण बरी गुर गुम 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 आवाज येता म्हणून आनी आतां जाताच केन्ना तूं न्हांवतो काय म्हण ए स्कायलायन हय स्कायलायन तूं आज निशा करता आयज ताना न्हू आयज तें टॅबलेट घेवपा तो ओके सो आतां आमी जेवपा जेयताय आनी मागीर दाखयता तें म्हळ्यार चार्ज जावतली ती आनी आमगे जेन बीन जालें आनी स्कायला सामको जीव खाता ती चार्ज लेगीत जावूं दिनासली तेका लागून तेका आण दाखोवंक नासलो आमी लायक ती चार्जिंगा लावपा जाय म्हण नाजाल्यार तो सामको हें करतो म्हूण आनी आतां सामको वॉल्टा लागलो हा जीव खाता सारको हें कोर म्हूण कितें तें गाडी हाडली म्हूण आनी आतां वॉल्टा गेलो हा ती चार्जिंगा आनी चो वॉल्टा घेवन येयलो सांग जीव काबार केलो न्हू रे वॉल्टा मागीर ड्रायव्हर न्हू रे तो ड्रायव्हर न्हू रे Same color, no? Red. What do you put red? Make it red color. T-shirt red on the game. Whoa. No. Why are you holding? I'm going forward. Stop. Arey, you don't have to run. मेरे डोर ओपन जाता है लाइट पेटते तेजी डोर ओपन कर आनी आयज गोडे ती आमच्या बरोबर रुमान न्हिदपाची गाडी नरे वॉल्टर आनी काल ना म्हाका ना तूं सांगपा उगडास ना कित्याक काल सगळी गडबड जाली सो काल ना आमी जेवपाक गेलो आसतना म्हगे एक सबस्क्रायबर तिंगा जेवणां आहलोली सो ती जेन बायसत्तेत तेमी म्हाका सांगपा लागली की आमी तुगे व्हिडिओ चोयताय म्हूण आनी वॉल्टा खबर गेली तेमी सो थँक्यू तुमकां आनी हेसो कोन्न तुमी मोग दाखोयाय आनी अशें करून ताका प्रेयरान दवराय आनी आमी बीन तुमची पासत मागतली ओके सो आनी हांव म्हगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता तुमकां तर सपोज आयचो म्हगे व्हिडिओ लायक जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सब्सक्रायब करपा विसरो नाकाय टील देन टेक केअर बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ गुड नाईट मोग आसती